The Chief Minister on Sunday made a statement while inauguration the Betul Panchayat Ghar that it is okay to pollute as long as it brings development. Herald Media asked people in the mining belt of Bicholi, "Do you agree with the CM's statement that it is okay to pollute as long as it brings development?" धुल्ल्या वांगडा जो पैसो येता तो खंय वयता ते पयलीं कळपाक जाय। आता पैसो येता ते मायनिंग जे बद्दल जे पैसो जो सरकाराच्या तिजोरीन येता तो सरकाराचे तितलो पैसो लोकांपर्यंत म्हणजे त्या ज्या मायनिंग इफेक्टेड लोक आसा त्यांच्या पर्यंत पावता काय ना। आणि हांव तरी सांगता ना म्हणून हो पैसो खंय तरी दुसरे कडेन डेव्हलपमेंटाक वयता, पण ते जे तूं कोण धुल्लो खाता त्या लोकां मेरेन हो पैसो पावना हे म्हजें स्पश्ट मत आसा। दुसरी गोष्ट आतां जर तुमकां सादी गोष्ट सांगता हांव, सकाळी फुडें उठल्या बरोबर जी बायलां आमच्या घरान जी काम करता ती काम करता त्या बायलेक खबर आसा, त्या हांकां महिलांक खबर आसा, जेन्ना ती घरान जेन्ना क्लीन करपाक वयता तेन्ना सद्दी प्रत्येक दिसा हो धुल्लो जो आसा हो सगळ्याच लोकांच्या घरांचेर, आयदनाचेर, जनेलांचेर, गाडयांचेर हो प्रत्येक दिसा बसलेलो आसता। आनी हे हांव बेश्टे सांगना, हे आमच्या नजरेनसून सदीत वयता। आणि ते बायलांक सुद्धा इतलो त्रास जाता की पहिले उठल्या बरोबर तांकां ते मॉप घेवन ते पयलीं क्लीन करचे पडटा, कित्याक तर तो धुल्लो फॅन लायल्या बरोबर तो धुल्लो उठटा आनी त्या आयदनाचेर बसता, म्हणून पयल्यान पयलीं तो क्लीन करचो पडटा। आनी हे एक स्पेशल म्हणजे कशें हे एक सरकारान किंवा त्या कंपनीन लोकांक काम दिल्लें आसा, हो धुल्लो तुमी उठल्या बरोबर पयलीं पुसा। धुल्ल्याचे दुश्परिणाम कितें जाता ते सरकारान तेजेर विचार केलो काय? सरकारान सर्वे केली काय? त्या गांवांतले लोक कितले TB पेशंट आसात, त्या भुरग्यांक कितले त्रास जाल्ले आसात, हेजेर खंय तरी सर्वे जावपा जाय। आनी खंयचे NGO आसात तेंच्यांनी सुद्धा पर्सनली येवन त्या गांवांनी सर्वे करपा जाय, त्या मायनिंग पासून ह्या लोकांक कितलो फायदो जालो, कितले पयशे मेळ्ळे, जावं हेल्थाच्या दृश्टीन कितले तांकां त्रास जाले, हेजेर बारकायेन सगळं सखोल चौकशी जावपा जाय अशें हांव मानतां। 50 वर्सां मेरेन जाल्ले आसा। पयलींच्या आमच्या लोकांचे सोडून घाल वर्साचे पयले झेपच्या टायमार जे मायन चालू आसली तो पर्यंत लोकांक काम मेळटालें आनी लोक ते कामाक वयताले, थंय दिसावड्याच्या कामार करताले आनी आपली रोजराती करताले। तशेंच आतां ही शेतां कितकीशीं वर्सां जालीं आतां बंद आसा, कोलाप्स जाल्ल्याचे मेरेन बंदूच आहा ती शेतां म्हणटा ती कोण करीत नात, तो एक शेताचो। आनी दुसरे आमचे म्हणजे लिदान जे कितें लीद गांवाचे पंचायतीचेर लिदान जे आहा मायनीचे ते काडपाचे। धुल्ल्याचो परिणाम जो आसा तो तेंच्यांनी येवन पळोवपा जाय। डेट म्हणजे त्या मायनींग जे कोण पळयतात सरकारी अधिकारी जावं सरकारान हेजेर लक्ष दिवपाचो आनी बेगीतल्या बेगीन तेजेर हे करून करपाचें, लोकांक आनी हें करपाचें ना, रस्त्यार येवपाचें दिवंक जायना सरकारान, कांयच दिवंक ना म्हणटा। जेवणाचो धुल्लो हो आसातूच, कंटिन्यू धुल्लो आतां सुद्दां पळयशीत जाल्यार बोडशीत जाल्यार धुल्लो आसा घरांत, प्रत्येक वेळार धुल्लो आसातूच, 100% धुल्लो हो आसात। झाडांत आतां पळयशीत जाल्यार झाडांक कितकोसोच धुल्लो बसलेलो आसा। ह्या घरांचो धुल्लो जाता तितून दुश्परिणाम आरोग्याचेर जाता। आरोग्याचेर आसातूच ते, आरोग्याक हे आसातूच ते, हानिकारक आसात ते।